Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Brajajana Ranjana Yashodanandana Brajajana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Radha Manala Madhava Radha Jaya Krishna Balaram Krishna Balaram Jaya Krishna Balaram Jaya Sitaram Jaya Sitaram Jaya Ayodhya Dham Jaya Ayodhya Dham Jaya Tirupati Dham Jaya Tirupati Dham
हरिनाम संकीर्तन की निताय गौर प्रेमानंदे। हरे कृष्णा। श्री लक्ष्मी नारायण की, श्रीला प्रभुपाद की। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम ज्ञानंतिरम्भस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतः पदकमलं श्रीगुरुं वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातां सहगणा रघुनाथं तं सजीवं स्वाद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पादा सहगणा ललिता श्री विशाखामृतं च नमामि विष्णुपदाय कृष्ण पृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी नामने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुएव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। तुमचं सगळ्यांचे योगकार ब्रेस्टाच्या संदर्भात खूप दिवसांनी। तर आमचा टॉपिक आम्ही घेतला श्रीमद भगवद्गीता ऍज इट इज, जशी आहे तशी। ही कित्याक वाचची सारखे, कित्याक वाचची आम्ही। सगळ्यांकडे ऑलमोस्ट तुमच्याकडे सगळ्यांकडे भगवद्गीता आसाच, म्हणून आमकां अशें आसा की आमकां भगवद्गीता आसा सगळ्यांकडे म्हटल्यार आमकां टायम मेळना भगवद्गीता वाचपाक। आणि हांवूय जाणा आतांच्या काळान लोकांकडे टायम ना, तुमच्याकडे टायम ना, म्हाजेकडे टायम ना, सगळ्यांकडेच टायम ना। कित्याक खूब कितें कितें कार्य करचें आसता, आमकां दिसाक कामाक वचचें आसता, घराचें काम करचें पडटा, आणि बाकी आनी खूब कामां आसता, सोशल एक्टिविटीज म्हणल्यार। तरी आसतना आमकां टायम मेळना म्हणटात आमी, पूण आमकां जाय जाल्यार आमी टायम काडूंक शकतात। भगवद्गीता वाचपाक आमी टायम काडूंक शकतात। हांव म्हणिना तुमकां एकाच दिसान भगवद्गीता सगळी सोंपयात वाचून, भगवद्गीता वाचून सोंपयात म्हणिना एकाच दिसान, थोडी थोडी तुमचे कडेन जाता पळय ते भाशेन भगवद्गीता तुमी वाचपाकूच जाय। हे हांव म्हणना, हे शास्त्रांत सांगलेलें आसा। म्हणटकूच जरी तर तुम्ही अजून सुद्धा भगवद्गीता वाचपाक स्टार्ट करूंक ना जाल्यार थोडी थोडी वाचपाक स्टार्ट करात। एक एक अध्याय, एक एक श्लोक सुद्धा वाचपाक स्टार्ट करशान जाल्यार थोड्या दिसांनी ती सोंपतली वाचून। पूण स्टार्ट करीत ना जाल्यार सोंपोवपाक खूब मुश्कील आसा। म्हणटकूच हांव तुमकां पांया पडोन तुमकां सांगता, विनंती करता तुमचे कडेन भगवद्गीता वाचात आणि त्याचा लाभ घ्यात। भगवद्गीता म्हणजे अशीच न्हू, ही कृष्णाची वाणी। स्वतः कृष्णान आपली वाणी आमकां दिल्या भगवद्गीताच्या माध्यमांसून। भगवद्गीतान आणि श्रीकृष्णान कांय फरक ना। भगवद्गीतान कृष्ण प्रकट जाल्या भगवद्गीता म्हणून आमचे कडेन, आमच्या सगळ्यांकडे आसा, पण आमकां कोणाक टायम ना ती भगवद्गीतान कितें बरयलां, कृष्णान कितें सांगलां आमकां तें वाचपाक। पूण आतां म्हाका सांगचें अशें पडटा की आमी भारतांत रावून आमचो हो ग्रंथ आमी वाचिनात म्हटल्यार परदेशांत लोकांनी हेजो वाचून खूब फायदो घेतात जिवनात, पूण आमच्या लोकांक भारतांत हेजो महत्व खबर ना। आता जसं आम्ही टॉपिक घेतला भगवद्गीतेच्या महत्वाचे उलोवपाक, आता तुमकां खबर आसतली एक डिसेंबर पासून आम्ही भगवद्गीता वितरण करपाचे स्टार्ट केला। कित्याक आम्ही मोक्षदा एकादशी ज्याच्या 1 तारखेर मोक्षदा एकादशी झाली त्या दिसा पासून त्या दिसा मोक्षदा एकादशीच्या दिसा ऍक्च्युली सांगपाचें म्हटल्यार भगवद्गीता श्रीकृष्णान अर्जुनाक सांगल्या खंय कुरुक्षेत्रांत रणभुमीचेर। आणि ते दिसा आमी तो आख्खो म्हयनो डिसेंबर महिना फुल टाइम ऑलमोस्ट आम्ही भगवद्गीताचे वितरण करतात लोकांकडे, सगळ्यांक
लोकांकडे वचून आम्ही भगवद्गीतेचे महत्व सांगतात, भगवद्गीतेन कितें बरयल्लें आसा, भगवद्गीता कित्याक वाचची, आणि भगवद्गीता आमी तांकां दितात. कांय लोकांक आमी फुकटूय दितात, कांय लोकांक कोणा कडेन कितें घडटा पळय तशे लोक दितात आमकां, आनी कोणा कडेन घडना ताका आमी अशीच दितात. कित्याक ती एक सेवा. कारण आमचो श्रीला प्रभुपादाचो उद्देश कितें आसलो, बुक्स आसता पळय, पुस्तकां वितरण करपाची जाता तितली. आनी आमी अशें मानता हें एक आमचें एक फॅमिली बिझनस. आमचे फॅमिली बिझनस कितें, बुक्स, पुस्तकां प्रिंट करपाची, छापपाची, पयलीं बरोवपाची, छापपाची आनी लोकांक वाटपाची, हे आमचे मुख्य उद्देश. कित्याक जेन्ना बूक पावतलो कोणाच्या घरान, तेन्ना समज त्या घरान कोण वाचिना जाल्यार तेजो कोण तरी सैरो येतलो, कोण तरी धाकटो भुरगो शिकतलो फुडें वाचपाक, आनी तो तरी वाचतलो. पण बुकूच ना जाल्यार कितें वाचतले? म्हणटकूच बूक तरी कदाचित निदान बूक तरी आसपाक जाय भगवद्गीता घरांत. आता जशें सांगलां तुमकां, आख्खो म्हयनो हो आमचो भगवद्गीता वितरण करपाकूच वता. आता भगवद्गीतेचे थोडे पॉइंट्स आमी डिस्कस करुया, आमचे कडेन टायम फावता तसो, जशें टायमान आमचे जाता पळय तशें. म्हणटकूच एक तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार एक तुमकां ओवरऑल बॅकग्रावंड दिता हांव. तुमकां जे खबर आसतली, ज्ञानी जैल म्हणून एक प्रेसिडेंट जावन गेले, सीख आसले ज्ञानी जैल म्हणून एक प्रेसिडेंट जावन गेले. ते ची अशी तांची अशी स्टोरी आसा. ते एक दीस प्रभुपादाक मेळपाक गेले, आनी प्रभुपादाक सांगलें तांच्यांनी, प्रभुपादाक मेळपाक गेले म्हणून प्रभुपादान तांकां एक भगवद्गीता दिली, भगवद्गीता दिली. म्हणटकूच जालें, ते गेले. मागीर भगवद्गीता दिले ताका. मागीर भगवद्गीता दिल्या उपरांत प्रभुपादाचे जे शिष्य आसले तेंच्यांनी प्रभुपादाक घेवन सांगलें, तूं जाणाय काय म्हणून प्रभुजी, भगवद्गीता ज्ञानी जैलसिंगान घेवन ती कपलाक लायली, आपणाचे कपलाक लायले, तकले बुकांनी दवरलो, तो तकलेक लायलो. म्हणटकूच ज्ञानी जैलसिंगान अशें केलें म्हटल्यार शिला प्रभुपादान कितें सांगलें, एक दीस ज्ञानी जैलसिंग व्हडले पदवेचेर कामाक लागतलो आमच्या भारतान, व्हडले पदवेचेर, हे प्रेसिडेंट जावच्या पयलीं. म्हणटकूच आमकां सगळ्यांक खबर आसा तेज्या उपरांत ज्ञानी जैलसिंग गोंय प्रेसिडेंट जाले भारताचे. प्रेसिडेंट कितें, प्रेसिडेंट म्हणजे कांयच नव्हतं, प्रेसिडेंटाची पदवी म्हणजे कांयच न्हू भगवद्गीते फुडल्यान. पण सांगपाचें म्हणल्यार अशें, जे हिंदू लोक, आमचे सनातनी लोक, तांकां व्हॅल्यू खबर ना, हे दुसऱ्या वर्गाचे लोक आसा पळय तांकां पासून खबर आसा भगवद्गीता म्हटल्यार कितें पळय ती. म्हणटकूच सांगपाचें म्हटल्यार हो एक ग्रंथ जावन आसा, हो हेचेर सगळे जिवनाचे बरयल्लें आसा. हे आमी फक्त भक्तांकडच्यान, जे श्री कृष्णाचे भक्त आसा आनी जे परंपरेन आसा तेंचे कडच्यान आयकपाक जाय की भगवद्गीतेन कितें बरयलां, आनी आपणा कडेन प्रयास करपाक जाय आपूण वाचपाक. म्हणटकूच कांय पॉइंट आसा भगवद्गीतेचे. पयलें म्हटल्यार भगवद्गीता म्हणजे कितें, भगवत गीता म्हटल्यार कितें आमकां खबर आसपाक जाय. भगवत गीता, भगवत म्हणजे कितें, भगवत म्हणजे भगवान, आणि गीता म्हणजे गीत, भगवंताचे गीत, ही भगवत गीता म्हणजे भगवंताची वाणी. भगवद्गीता म्हणजे भगवंताची वाणी, भगवंताच्या तोंडांसून भायर सरलेली भगवद्गीता. तशें तुमकां सांगलां, भगवद्गीता ही घराघरान आसपाकूच जाय, आनी आमचे कडेन जाता ते भाशेन आमी वाचपाक जाय. आनी जशी आमी वाचता तशें आमकां खुबशे पॉइंट कळोन येता की इजी आसा म्हणून, हितून सगळें बरयल्लें आसा, आमकां चड चिंतपाची गरज ना, हें सगळें रेडीमेड दिल्लें आसा आमकां भगवद्गीतेन, फक्त आमकां ती उगडी करून वाचपाक जाय. पूण जशें हांवें तुमकां सांगलां, आतांच्या टायमान, कलियुगान लोकां कडेन टायम आसना. म्हटल्यार कितें आसा, आतां तर आमी भगवद्गीता वाचपाक टायम काडिना जाल्यार आमकां फुडें खूब पछतावा जातलो. पछतावा म्हणजे कितें, आमकां दिसतलें की आमी टायम वेस्ट केलो. हे तर आमकां भगवद्गीता खूब पयलीं हातीन मेळ्ळी जाल्यार आमी खूब बरें आसले, आमी खूब कितें शिकपाचें. म्हाजे कडेन जाता तशें, आनी टायम फावता तसो हांव थोडेच पॉइंट आमी डिस्कस करुया. जशें जाण तुमी आतां गीता जयंती चालू आसा, आनी भगवद्गीता म्हटल्यार भगवंताची संगीत, भगवंताची तोंडांसून भायर सरलेलें संगीत. आता थोडे पॉइंट आसा भगवद्गीतेचे. भगवद्गीता म्हणजे कितें पळय ती, पयलो पॉइंट म्हटल्यार भगवद्गीता म्हटल्यार एक मुरली आसता पळय कृष्णाची वाजोवपाची, ती एक मुरली भाशेन. जशें श्री कृष्णा मुरली वाजोवन सगळे गोपास गोपी आनी गायो आनी सगळी जी कोण तेजी मुरली आयकताली, संगीत आयकताली,
आणि त्याच्याकडे धावून येताले, आकर्षित जाताले कृष्णाकडे. तसेच ही भगवद्गीता मुरलेसारखी ही भगवद्गीता कितें करता, आमकां आकर्षित करता. जेन्ना आमी भगवद्गीतेत वाचता तेन्ना आमकां कळटा भगवद्गीता कितें आसा पळय तें. जे मेरेन आमी भगवद्गीता उडीच करिना तो मेरेन आमकां खबर आसना भगवद्गीतेन कितें आसा तें. ती एक भगवंताची वाणी मुरले सारखी जी आपणाकडे आकर्षित करता कोणाक आमकां. म्हणटकूच हे श्रीकृष्ण जे आसा हेंच्यांनी अशें सांगलां भगवद्गीतेन, सर्व धर्मात परित्याज्य माम एकम शरणम व्रज. म्हणजे कितें, सर्व धर्म परित्याज्य म्हणजे सगळे धर्म सोड आणि माझ्याकडे शेवट धावून यो, माझ्याकडे यो, माझ्याकडे समर्पण कर. हे कोण सांगलं? कृष्णान सांगलं. हे भगवद्गीतेन बरयलां. भगवद्गीतेन कृष्णान हेच्या भायर आनी खूब कितें सांगलां. श्रीकृष्ण कितें करूंक सोदता, आमकां कनेक्ट करूंक सोदता कोणाकडे, आपणाकडे. कित्याक आमी विसरल्या, आमचो सगळ्यांचे कनेक्शन आसा श्रीकृष्णाकडे, पण आमी सगळे विसरल्या श्रीकृष्णाचे आनी आमचे संबंध. श्रीकृष्णाचो संबंध आमचे कडेन कितें आसा तो आमी ह्या कलियुगान, ह्या भौतीक संवसारान, कलियुगान म्हणजे ह्या भौतीक संवसारान येवन आमी विसरल्या. आमकां श्रीकृष्ण कितें म्हणटात, उडे करात, वाचात आनी तुमकां कळटलें आपूण कोण पळय तो आनी तुमचो संबंध म्हाजे कडेन कितें आसा पळय तो. दुसरो आनी एक पॉयंट आसा, भगवद्गीता म्हणजे एक घडयाळ, आलार्म वाजता न्हय सगळ्या फुडें, तशें घडयाळ कशें. म्हणजे कितें, भगवद्गीता आमकां जागयता. आमी सगळे लोक सगळे म्हणजे 100% न्हू, 99.9% कशे सगळे जाण न्हिदलेले आसात. आमी सगळे न्हिदलेले आसात आनी आमकां ही भगवद्गीता जागयता. म्हणजे कितें, उठात, आमी कितून न्हिदलेले आसा, मायेन न्हिदलेले आसा. ही मायाची शक्ती आसा पळय, माया देवीची शक्ती आसा पळय, ही माया देवी आमकां न्हिदोवन दवरल्या. आमकां भगवान श्रीकृष्णाचे खरें स्वरूप कितें पळय तें दाखोवन कळपाक नाका, कळोंक फावना म्हणून आमकां लिपोवन दवरलां सगळें. आनी आमी हितून भितर मायेन गुरफाटलेले आसा. म्हणटकूच गौरंग प्रभू कितें म्हणटा, जीव जागो गौरचंद्र बोलो. म्हणजे कितें, जागे जायात, जागे जायात म्हणटा. म्हटल्यार कित्याक, भगवंताक जाय आमकां, आमी न्हिदल्यात पळय, आमी इग्नोरन्सान न्हिदल्यात. इग्नोरन्सान म्हणजे आमकां खबर ना खरें कितें आनी सत्य कितें आनी फटी कितें पळय त्यो. हितून आमची अज्ञानता, अज्ञानी आसात आमी चडशे लोक अज्ञानी आसा की भगवान कृष्ण कोण, भगवान कृष्णाचे स्वरूप कितें, भगवान कृष्ण कितें सांगूंक सोदता आमकां. कित्याक आमी भगवान श्री कृष्णाचे बूक वाचिनात, भगवद्गीता वाचिनात, कीर्तन करिनात, सत्संग करिनात, काय करिनात. आनी आमी म्हणटात आमकां सगळी खबर आसा. म्हटल्यार भगवान स्वता सांगता उठात म्हणटा, जागे जायात म्हणटा. ह्या कलियुगान तुम्ही सगळे न्हिदलेले आसात ते जागे जायात आनी आपणाची गीता वाचात, सत्संग करात. कित्याक ह्या जिवनान आमकां संघर्ष खूप आसा. खूप लोकांक अशें दिसता कलियुगान, खास करून कलियुगान, की जिवनान संघर्ष काय ना, जीवन म्हणजे सारखें सोंपें आनी जिवनान सगळो आनंदूच आसा अशें दिसता. पूण आमकां हे मायेन पळय आमकां अशें धांपून दवरल्या की आमकां सगळें सुरळीत चलता कशें दिसता, सगळें बरें कशें दिसता, सगळें सुंदर दिसता. पूण हें सुंदर दिसता तें काय न्हू, म्हटल्यार ही सगळी माया. कृष्णापेक्षा आनी सुंदर ह्या संवसारान कांयच ना आनी खंयच्याच संवसारान कांय ना. म्हणटूच भगवान श्री कृष्ण सांगता आमकां जागे जायात म्हणटा आनी आपणाकडे यात, आपणाकडे वाचन करात, सकाळी फुडें उठात, नांव जप करात. पूण आमी ते सगळे करपाक पळयना कित्याक कलियुगान लोक सगळे आळशी जाल्ले आसा. तिसरो पॉयंट म्हणल्यार भगवद्गीतेक आमी कंपेर केल्यार एक दूध कशें, भगवद्गीता दुधा भाशेन. हे दूध कसलें, हे दूध जशें आमी शरिराक लागून आमचे पियातात, दूध पियातात, तशें ही भगवद्गीता आमचे आध्यात्मिक लेवल जे आसा पळय ते आमचे वाडोवपाक जाय. आध्यात्मिक लेवलाचेर आमकां आमचे वाडोवपाक जाय अध्यात्म आमचे, जाल्यार आमकां भगवद्गीता वाचची पडटा. एक आमची स्ट्रेंथ वाडयता. आतां कोणा फुडल्यान गेले तूं आनी तुका दोन कोणी प्रश्न विचारले भगवद्गीतेंतले आनी तुका तर सांगपाक जायना जाल्यार कितें फायदो. भगवद्गीता कोणी बरयल्या, इतलें विचारलें जाल्यार अध्याय कितले आहा भगवतान, सामकें सिंपल. हे इतलेंच विचारलें जाल्यार आमी थंड पडटात. म्हणटकूच आमी खंयच्या अर्थान आमी म्हणटात आमी हिंदू, आमचो हिंदू सिक्रेट बूक भगवद्गीता तोंड येना आमकां म्हणटा. म्हणटून तें वाचल्या शिवाय आमकां कांय कळना भगवद्गीतेन कितें आसा तें. ही भगवद्गीता जी आसा ती आमकां ताकद दिता.
भौतीक तर संवसारान आमची जेवण च्या दूध पिवन ताकद घेतात, तशेंच आध्यात्मिक लेवल आमकां वाडोवपाक जाय, आमचे स्तर वाडोवपाक जाय जाल्यार आमकां भगवद्गीतेचो पाठ आयकपाक जाय, भगवद्गीता वाचपाक जाय. तेच भाशेन जरी तर आमकां श्री कृष्णाची प्राप्ती करपाक जाय, श्री कृष्णाची प्राप्ती करपाक जाय, हरे कृष्णा, श्री कृष्णाची प्राप्ती करपाक जाय, कळून घेवपाक जाय श्री कृष्ण म्हळ्यार कितें जाल्यार आमी भगवद्गीता ना चुकता वाचपाक जाय. एकदाच न्हू, सद्दां एक श्लोक सुद्दां वाचलो जाल्यार खूब. केन्ना ना केन्ना भगवद्गीता तुजी सोंपतली. म्हणल्यार आमी जर स्टार्टूच करिना भगवद्गीता वाचपाक जाल्यार ती आमी सोंपोवपाकूय पावचे ना. म्हणटकूच हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता, भगवद्गीता वाचिनात जाल्यार वाचपाक स्टार्ट करात. चवथो पॉइंट, भगवद्गीतेक आमी अशी एका कॅटेगरीन घातलेली आहे. भगवद्गीता म्हणल्यार एक उज्या सारको भगवद्गीता. कित्याक लागून आमी तशें म्हणटात भगवद्गीता म्हणल्यार उजो? कित्याक एक व्हडलो दोंगर आसा लाकडाचो, झाडांचो लाकडांचो, तो एक धाकटुली चिंगारी एक स्पार्क पेटत जाल्यार तो सगळो जळोन वयता दोंगर. पूण हो भगवद्गीता जो आसा एक उजो कसो ह्यो भगवद्गीता जो कोण वाचता, आयकता, वाचन करता, पाठ आयकता भगवद्गीता, हेचे अनर्थ जे आसा आंगान ते स्लोली क्लियर जाता, कट जाता. म्हणटकूच भगवद्गीतेत इतली शक्ती आसा. फक्त वाचूकच न्हू, आयकली सुद्दां पासून जाल्यार तुजे स्लोली अनर्थ सुद्दां आसा पळय ते जळोन वयता. म्हणजे एक भगवद्गीता एक उजो कसो. मागीर आनी एक पॉइंट, 5वो पॉइंट, भगवद्गीता आमी कितें म्हणटात, भगवद्गीता म्हणजे एक व्हडली एड्युकेशनल कॉलेज आसता, इन्स्टिट्यूट आसता, तेज्या भाशेन भगवद्गीता. कित्याक लागून तशें म्हणटा आमी, तेजे इतले तिजेवन आनी हाय, तेजेवन वयर आनी नॉलेज ना. भगवद्गीता जी कृष्णान स्वता सांगल्या, पण तेजेवन आनी व्हडलें कितें कृष्णान स्वता आपणाच्या तोंडान सांगला पळय, तेजेवन आनी व्हडलें कितें. म्हणटकूच अशें एकदां घडलें की शिला प्रभुपाद जे आसले ते एके युनिव्हर्सिटीन गेल्ले USA, आनी थंयसर तेंचो प्रोफेसर आसलो पळय, तो प्रभुपादाक सगळी डिपार्टमेंटां आसा पळय युनिव्हर्सिटीची कॉलेजीची, ते डिपार्टमेंटां आसा, खंयसर तेंची लायब्ररी आसा, खंयसर ऑफिस आसा, सगळे दाखयतालो भोंवन. म्हणटकूच प्रभुपादान ताका सगळे भोंवन पळोवन विचारलें एकूच, ही तुजी सगळ्यो क्लासी दाखयले तुवें, मॅथ्स खंय शिकयता, हें शिकयता, खंय फिलॉसॉफी, हें ते सगळें शिकयता, पूण एक सांग म्हणून लागलो आपणाक, अशी क्लास खंयसर आसा जे सुवातेर मुक्त शरीर आणि जिवंत शरीर आणि मेल्ले शरीर हेजे भितर फरक खंयचे क्लासीक तुम्ही सांगतात? दोन्ही शरीर आसा समज, जिवंत मनीस आसा आणि मेल्लो मनीस आसा, यांच्या भितर फरक कितें? ही असले सांगपी खंय तरी क्लास आहा तुझ्या व्हडली युनिव्हर्सिटीन? म्हणटकूच अशें ते आसन तेणी विचारलें, म्हणजे फकाणांनी कशें, पूण चिंतूंक गेल्यार खूब मिनींग आसा. म्हणजे सांगता कितें प्रभुपाद, तुम्ही भौतिक संवसाराचे सगळे शिक्षण दितात, पूण आध्यात्मिक संसार जे कितें खरें आसा, जीवन आणि मरण हे खरें, हेजेवन आनी व्हडलें खरें काय ना. म्हटल्यार हेजे बाबतींत तुम्ही कितें शिकयतात भुरग्यांक? ना, हे शिकयनात. म्हणटकूच शिला प्रभुपादान तांकां सांगलें, ही तुमची MIT युनिव्हर्सिटी ती MIT, पण ते सांगले ही तुमची MIT म्हटल्यार हितून ना ऑलमायटी ना, हितून ऑलमायटी म्हणजे कोण? देव, भगवान. हितून तुमची MIT ऑलमायटी ना. म्हणजे सांगले जरी तर भगवद्गीता ना तुमच्या कॉलेजीन जाल्यार बाकीचे सगळे आसून कितें? ऑलमायटी म्हणजे कृष्ण तो ना भितर जाल्यार बाकीचे सगळे आसून फायदो कितें? मागीर भगवद्गीतेक आमी कितें म्हणटात, एक तलवार कशी. भगवद्गीता जी आसा एक तलवार कसली? आमचे जे मन आसा न्हू, हितून दोष खूप आसा. आमचे इतले दोष आसा, ही भगवद्गीता जशी आमी वाचतात आयकतात तेन्ना हे दोष आसा पळय ते कट जाता. आणि आमकां खरो उजवाड खंय आसा पळय तितून
तो दिसून येता. जसं हे अनर्थच कट जाता आमच्या भितर आसा पळय ते, तसो आमकां खरो उजवाड खंयचो पळय ते वाटेन आमी ते वाटेन आमचे डायरेक्शन जाता. सातवो पॉइंट, भगवद्गीता म्हणजे गोट कशी. गोट कशी म्हटल्यार कितें, हे भौतिक संसार आसा, हो संसार आसा पळय हो एक व्हडलो दर्या कसो, समुद्र कसो. आणि हो समुद्र जो आसा पळय खूप खूप त्रास भोगता. हो समुद्र पार करपाक आमकां हो संवसारान हो समुद्र पार करपाक खूप डिफिकल्ट. पूण ज्या मनशान भगवद्गीता वाचल्या ती भगवद्गीता एक बोट कशी, म्हटल्यार तो या संवसाराचो पार वचोंक शकता. हो संवसार खंयचो, आमी भौतीक संवसारान आमकां भगवत धामाक वचपाक जाय. हो संवसाराक वयतले जाल्यार ही बोट खंयची, भगवद्गीता ही बोट तर आमी घट धरीन रावात. हे भगवद्गीतेन कितें बरयल्लें आसा, कृष्णान सांगला पळय, हेचे पालन करीत जाल्यार आमकां हो संवसार सोडून बरे भाशेन आमी भगवत धामाक वचपाक पावतात. मागीर जेन्ना आमी भगवद्गीता वाचपाक स्टार्ट करतात, जावं जेन्ना आमी भगवंताच्या नावाचो जप स्टार्ट करतात, भगवंत नावाचो जप हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, आमकां हें सोपें दिसता. पूण इतलें सोपें न्हय. आमी जेन्ना भगवंताच्या नावाचो जप करपाक स्टार्ट करता म्हटल्यार आमी माया देवी आसा पळय तिच्या वांगडा युद्ध, हरे कृष्ण, तिचे कडेन युद्ध करतात, युद्ध स्टार्ट करतात. ही माया कोण, माया कृष्णाचीच शक्ती. हिच्या वांगडा युद्ध करतात आमी. जेन्ना आमी भगवंता कडेन वचपाक सोदतात, लागीं वचपाक सोदतात, जप करपाक सोदतात भगवंताच्या नावाचो, भगवद्गीता वाचपाक सोदतात, तेन्ना माया आमचेर अटॅक करता. कित्याक आमी मायेक चॅलेंज केल्ल्या भाशेन की आमी आतां भगवंताचें नामस्मरण करतले, भगवंताचें कीर्तन करतले, भगवंताचें बूक वाचतले. म्हणटकूच माया जी आसा पळय ती आमकां पयस दवरूंक सोदता. भगवंत कृष्णाचे भक्ती करपाक आमी सोदतात तशी माया देवी आसा पळय ती आमकां पयस दवरूंक सोदता. म्हणटकूच माया देवी आमचे कडेन खूप अडचणी हाडटा आमचे कडेन, ताकी आमी भगवंताची भक्ती ना करची. म्हणटकूच माया देवी आमकां अडचणी हाडटा. म्हणटकूच माया देवी कडेन चॅलेंज करून फुडें वचप म्हणजे ही एक सोपी गोष्ट न्हू, ही आमी जाणा जावपाक जाय. आमकां दिसता कलियुगान कितें जप करपाक मरे सारको इझी, आमी म्हणटात कितें जप करपाक सारको इझी, नो डाउट जप करपाक सारको इझी, म्हटल्यार ही माया जी आसा पळय ही अडचणी हाडटा आमच्या फुड्यान, आमकां जप करपाक दिना. तेन्नाच आमकां कितें पळयात तुमी मुद्दम जप करूंक येता पळय तेन्ना तुमकां सगळें चिंतून येता, अरे कितें काम उरलां, आनी कितें दिवपाचें आसा, आनी कोणाक सांगपाचें आसा, कोणाक फोन करपाचो आसा, कितें काम, ही सगळें चिंतून तेन्नाच येता. जप करूंक बसल्यार तेन्नाच सगळें तुका चिंतून येता, नाजाल्यार तुका चिंतून येना. म्हणटकूच हें तुका चिंतून तकलेन घालता कोण, हे सगळें तुका तकलेन घालता माया. ही माया जी आसा पळय ही तुका कृष्णा कडेन भगवंताचे नामस्मरण करपाक दिना. ही तुज्या तकलेन कितें कितें ना ना तसले विचार हाडटा. आमी कितें म्हणटा, आमचें मन लागना जप करतना. मन कोणाचें लागना, म्हाजें लागना, कोणाचें लागना. इतलें सोपें न्हू हें. कित्याक ही माया आसा पळय ही तुजें चिंतन आसा पळय हें दुसरे जाग्यांचेर व्हरोंक सोदता. सगळें खंयतर तुजी कामां उरल्यात, थंयसर कितें कोणाक सांगपाक जाय, कोणाक फोन करपाक जाय, हे सगळें तूं जेन्ना भगवंताचें चिंतन करूंक सोदता, भगवंताचें नामस्मरण करूंक सोदता तेन्ना तुजें तकलेन येता. तूं हें कोण करता, सगळें माया. तुवें जाणा जावपाक जाय हें सगळें तुज्या एकल्या कडेन घडना, सगळ्यांक अशेंच त्रास भोगतात. जेन्ना देवाचें नामस्मरण करता पळय तेन्ना तुका अशेंच त्रास भोगतात. मागीर आनी एक आमी म्हणटा की भगवद्गीता जी आसा पळय ती टॉर्च कसो, टॉर्चाचो लायट आसता पळय तेज्या सारको. कित्याक लागून, जशें आमी काळोखान भितर सरले, काळोख जालो म्हणटूच आमकां जशें कांय दिश्टी पडना. आनी काळोख म्हणजे कितें, इग्नोरन्स, म्हणजे आमकां कांय खबर ना, आमी काळोखान आसा. पूण जेन्ना ही उजवाड, त्या काळोखान उजवाड पडटा, जो टॉर्च पेट्टा, म्हणजे भगवद्गीतेक टॉर्च म्हटला, हो जेन्ना टॉर्च पेट्टलो त्या काळोखान तेन्ना आमकां दिसूंक लागतलें. तेका कंपेर केल्यार एक उजवाड, ज्या आमच्या जिवनान सगळ्यांचे काळोख आसा, पूण आमकां दिसता कितें काळोख ना कसो, पूण आमच्या खरो जिवनान काळोख आसा. कित्याक आमच्या जिवनान भगवद्गीता, भगवंताची वाणी येवंक ना. आनी जेन्ना भगवंताची वाणी भगवंत गीता आमी वाचतले तेन्ना आमच्या जिवनान उजवाड येतलो आनी आमकां खरें कितें पळय तें कळटलें आनी माया कितें पळय ती कळटली. आमकां कोण येतलें की
सत्य कितें आनी असत्य कितें, धर्म कितें आनी अधर्म कितें. म्हणटकूच जेन्ना आमी भगवद्गीता वाचतले, बेश्टी आसली म्हणून जायना, वाचतले पळय तेन्ना आमकां कळटलें आमचो जिवनाचो उद्देश कितें, आमी कितें करपाक जाय हे सगळें कळोन येता केन्ना भगवद्गीता वाचता तेन्ना. म्हणटकूच भगवद्गीतेक एक टॉर्च कसो म्हटलो आमी. मागीर आनी एक म्हणटा आमी भगवद्गीता एक मॅप कशें, जशें मॅप आसता, जीपीएस मॅप आसता मोबायलान सुद्दां, ते मॅप आमी ऑन केल्या उपरांत आमकां कळटा आमकां कशें वचपाक जाय, आमचो उद्देश कितें, आमकां खंय वचपाक जाय, आमी कोणा कडेन वचपाक जाय आनी कशें वचपाक जाय, हे सगळें आमकां प्लॅन करूंक शकतात आमी. जरी तर आमचे कडेन मॅपूच ना, भगवत धामाक वचपाचें आमकां खबरूच ना, भगवत धामूय आसा म्हणून. आनी आतां भगवत धामाक वयतले कशें, आमकां प्लॅन आसपाक जाय, मॅप आसपाक जाय, बाबा भक्ती करपाक जाय, कितें करपाक जाय पळय ते प्लॅन आसपाक जाय. म्हणटकीर भगवद्गीता जेन्ना आमी वाचता तेन्ना आमकां कळटा भगवंत रावला, आमी केन्ना आपणा कडेन येतले काय म्हणून. भगवंत रावला आपणा कडेन, आपूण केन्ना येतले भगवत धामाक. म्हणटूच आमकां भगवद्गीता एक प्लेन मॅप कशें आमकां दाखय सांगता, आमकां खंय वचपाक जाय, हे जिवनाच्या उपरांत आमकां खंय वचपाक जाय. मागीर आमी म्हणटात भगवद्गीता एक फ्रेंड कसो, आमकां आमचें मार्गदर्शन करपी बूक म्हणजे ग्रंथ तो. जसो कृष्णान अर्जुनाचे मार्गदर्शन केलें, अर्जुनाक भगवद्गीता सांगून अर्जुनाचे मार्गदर्शन केलें, तसो आमी भगवद्गीतेक आमचो मार्गदर्शन करपी एक फ्रेंड कसो असो चिंतूंक जाय की तो कितें तेणी कोण कितें आमकां सांगता पळय तेच्या भायर आमी करचें न्हू. तो खरो फ्रेंड. कित्याक ही भगवद्गीता जी आसा पळय ही आतां 5000 वर्सां आसा तशीच आसा. म्हटल्यार कितें हेतून कांय खोडाखोडी जावंक ना. म्हटल्यार आतां आमचे संप्रदायान जाल्यार आमी जशी आहे तशी म्हणून, जशी आहे म्हणजे जशी आसा भगवद्गीता तशीच ट्रान्सलेट करून वितरण जाता. आनी ते ट्रान्सलेट कोणी केला, AC भक्तिवेदांत स्वामी प्रभुपादान. मागीर भगवद्गीता जी जावन आसा पळय ते औषध कशें, औषध आसा आमी घेतात. आमी सगळे लोक सीख आसा ह्या संवसारान. कांय लोक मान्य करतात आमी सीख आसा म्हणून. आता कशें सीख, आता आमी म्हणटात आमकां कांय ना, जोर येवंक ना, कांय थंडी जायना, कांय ना, पूण आमी आध्यात्मीक लेवलाचेर सगळे सीख आसा. म्हणजे कितें, आमच्या भितर अध्यात्म ना, आमच्या भितर आमकां खबर ना आमी ह्या संवसारान कित्याक येयल्या, आमकां कितें करपाक जाय हांगासरसून, आमकां परतून भगवत धामाक कशें वचपाक जाय ही सगळी खबर ना आमकां. म्हणटूच आमी सीख आसा. कितें ना कितें आमी आशा दवरलेली निमाण्या जल्मान, पयलींच्या जल्मान आमी कितें ना कितें आमी पूर्ण करूंक ना, कंप्लीट करूंक ना, म्हणून आमी परतून ह्या जल्मान आमकां हांगासर येवचें पडल्या. कांय लोकांनी भक्ती केल्या पूण तेंची पूर्ण जावंक ना भक्ती, म्हणून तेंकां ते जल्म घेतला परतून तेंच्यांनी. परतून तेंकां देवान भक्ती करपाक चान्स दिला. भक्ती करत आनी परतून आपणाच्या धामाक येयात, म्हणजे भक्ती जावंक ना. म्हणटकूच आमी ह्या जिवनाचो उपयोग करून काडपाक जाय परतून भगवत धामाक वचपाक. मागीर जशें हांवें तुमकां सांगलां भगवद्गीता एक वखद कशें. हे वखद जेन्ना आमी घेतले तेन्ना आमकां कळटलें हे जीवन म्हणजे एक रोग. कसलो रोग, परतून हांगा जल्माक येवपाक जाय, आमकां परतून मरपाक जाय, परतून जल्माक येवपाक जाय, परतून मरपाक जाय. म्हणटकूच ह्या सायकलींतसून आमकां भायर सरोन वचपाक जाय. आनी हे तुमी सगळें कळटलें जाल्यार तुमकां भगवद्गीता वाचची पडटा. मागीर 12 पॉयंट भगवद्गीतेक केला एक कंपेर, एक फॅन कसो, कुलिंग फॅन. कुलिंग फॅन म्हणजे कित्याक जेन्ना आमी भगवद्गीता आयकता ते आमचे काळजान पळय दोष आसा पळय ते कट जाता. आनी आमचे जे कॉन्शियसनेस आसा, आमचे जे चिंतन आसा पळय ते आमचे क्लियर जाता. आमी जे चिंतप आसता कितेंचे बाबतींत जावं ते क्लियर जाता. जशें आमी स्नान करतात आमची शरीर साफ करपाक, तशें आमकां आमचे ज्ञान वाडोवपाक जाय, आमचो आत्मो क्लियर करपाक. आत्म्यान जे दोष आसा आदल्या जल्माचे, वर्सांचे, खूब वर्सांचे, ते क्लियर करपाक भगवंताचो ग्रंथ भगवद्गीता वाचन करपाक जाय. मागीर आमी म्हणटात भगवद्गीता एक सामकें एक शिल्ड म्हणजे एक कवच आसता. कवच जे घेर्राक बी वयता मिलिटरीन बी ते कवच घालतात पळय, ते भगवद्गीता एक शिल्ड कशें. जशें आमी
भगवंताच्या नावाचा जप करपाक स्टार्ट करता, भगवंताच्या नावाचा जप करपाक स्टार्ट करता म्हणटकूच माया देवी आसा पळय ती रोखडेच दोळे उगडटा आनी पळोवंक लागता आमकां की हे भगवंता कडेन लागीं वचपाक सोदता. म्हणटकूच जेन्ना आमी भगवद्गीते प्रमाणे आमी चलपाक लागून स्टार्ट करतात, वावुरपाक स्टार्ट करतात, म्हणटकूच माया देवी भाशेन आमकां कांय करूंक शकना. कित्याक तूं डायरेक्ट भगवंताचे शरण वचपाचे प्रयत्न करताय. भगवद्गीता वाचताय म्हणजे भगवंताचे शरण वचपाचे प्रयत्न करताय. ऑटोमॅटिक तू भगवद्गीता वाचतले तेन्ना भगवद्गीता तुका सजमोंक लागतली. आनी तू वाचीत ना जाल्यार तुका सजमोंक लागना. आनी जो मनीस भगवद्गीता वाचता आनी ते आपणाच्या जिवनान उतरूंक सोदता तेन्ना तो तेजी प्रगती तेन्ना स्टार्ट जाता. आमकां दिसता कितें आमी सुबेज पयशांचे गाडयो घेतल्यो, सुबेज पयशांचे घर बांधले, सुबेज आमी प्रगती केली जिवनात, पूण हेका प्रगती म्हणिना. ही प्रगती टेम्पररी, हे भौतीक संवसाराची प्रगती. आमकां आध्यात्मीक लेवलाचेर आमी वाडपाक जाय आमची, आनी आमकां भगवत धामाक वचपाक जाय. मागीर भगवद्गीता जी आसा ती जिवनान आमच्या खूब इम्पॉर्टंट रोल आसा भगवद्गीतेचो. पूण आमकां कलियुगान हे कळोन येना. दुसरें म्हटल्यार आमकां भारतांत रावन आमकां दिसता कितें आमकां सगळी खबर आसा भगवद्गीता म्हणल्यार, पूण परदेशांतल्या लोकांनी फायदो घेतलो भगवद्गीतेचो. लोकांनी नुस्तें खावपाचें सोडलें, लोक शाकाहारी जाले, लोकांनी सोरो पिवपाचो सोडलो, जुगार खेळपाचो सोडलो, सगळे परस्त्री वांगडा संघ करताले ते सोडले, आनी लोक आतां सात्वीक जिवन जगपाक स्टार्ट जाले. पूण आमचे आतां अशें जाल्लें आसा, आमी परदेशांत जसो लोक वागतात तशें आमी चलोंक सोदतात, पूण परदेशांतले लोक आमचे सुद्दां सारखे रावंक सोदतात. म्हणटकूच हे एक व्हडलो पॉयंट आसा की आमी जे आमचे शास्त्रांनी सांगलां पळय ते भाशेन आमी चलपाक जाय. कित्याक आमी भारतांत जल्माक येयल्या, आनी भारतांत जल्माक येवन तरी तर आमकां खबर ना आमचे जिवनाचे तात्पर्य कितें, आमचे जिवनाचे महत्व कितें, जिवनाचे महत्व कितें. हे संवसारान जीवन मेळ्ळां आमकां, देवान जीवन दिलां, मनुष्य जल्म दिला आमकां. संवसारान फायदो कितें खबर ना जाल्यार आमचो कांय फायदो ना. आनी तुमकां थोडे पॉयंट सांगता, तरी टायम आसा आमचे कडेन. श्री कृष्ण जे आसा पळय हे सामके एनर्जेटीक म्हणजे आपणाची वाणी आमकां सांगपाक, आमचे कडेन पावोवपाक समजा वयरी नासतात. म्हणून त्यांनी आमकां ही वाणी दिली आपणाची अर्जुनाच्या माध्यमांतसून. कारण त्या टायमार अर्जुनाक तेका सांगची पडली भगवद्गीता, आनी तेच्या माध्यमांतसून आमकां भगवद्गीता मेळ्ळी. म्हणटकूच आमी कृष्णाचे उपकार मागूंक जाय की आमकां तेणी डायरेक्शन दिल्लें आसा कितें करपाचें संवसारान आनी कितें ना करपाचें संवसारान पळय तें. मागीर आमच्या संप्रदायान खंयच्या इस्कॉनाच्या ब्रह्मा गौडीय वैष्णव संप्रदाय, ब्रह्माचें नांव पयलीं येता. ब्रह्मा हे जे नांव आसा तेच्या फाटल्यान मागीर ते सगळे भगवंत म्हणजे भगवंतान पयलीं ज्ञान दिल्लें कोणाक, ब्रह्माक ज्ञान दिलें मागीर नारदाक. म्हणटकूच ही मागीर सायकल चालूच येवन जाल्ली आसा. म्हणटकूच आमचे संप्रदायान मेन उद्देश कितें आसा आमचो, बूक डिस्ट्रिब्युशन. सगळ्यां कडेन बूक पावचे, सगळ्यां कडेन आयज ना फाल्यां जरी तर बूक आसा, आयज ना फाल्यां कोण तरी उक्तो करून वाचतलो बूक. म्हणटकूच आमी बूक पावोवंक सोदता, प्रयत्न करतात. एकदां प्रभुपादान अशें म्हटलें, एक दीस प्रभुपादाक आनी एकट्यान अशें सांगलें की तुमचे भक्त जे आसा, तुजे भक्त आसा पळय इस्कॉनाचे, ते फक्त बूक वाचून आसतात, बूकूच वाचतात, बूक वाडटात, आनी बूक वर्म म्हटलें, बूक वर्म. प्रभुपादान ताणें सांगलें आपणाचे भक्त, आपणाचे हितून संप्रदायान जे आसा ते बूक वर्म, पूण स्टूल वर्म न्हू म्हणून. म्हणजे बूक वर्म आसलो खूब बरो, बूक वाचतात कसले ग्रंथ वाचतात ते. जशे ब्रह्माजी आसले पळय, तेंच्यांनी हो संसार केलो. भगवंताचे ऑर्डर आसली तेंकां की हो संसार तयार कर, आपूण तुका सगळें दिता कितें जाय तितलें संसार कर. पूण ब्रह्माजी आसले पळय तेंकां ह्या संसारापेक्षा, संसाराचे मेंटेनन्स करचे पेक्षा आनी सगळें करचे पेक्षा, कित्याक सगळे देव येताले तेजे कडेन धांवून, ब्रह्माजी कडेन धांवून, कितें त्रास जाले आनी कितें जालें ब्रह्माजी कडेन. म्हटल्यार तेका कितें करपाचें आसलें, भगवंताचे ज्ञान आसा पळय ते वाटपाचें आसलें तेका. कित्याक ब्रह्माजी आसा पळय ते स्वता वेद आसा पळय, 4 वेदांचे ब्रह्माजी जे ब्रह्माजी आसा ते फूल
आख्खी बॉडी त्यांची नॉलेज. आमची तकल्यान इल्ली नॉलेज असता, पण ब्रह्माची असं पळय त्याचे 4 तकल्यो, त्याचे 4 तकल्यो म्हणजे नॉलेज. ते ब्रह्माजीन एक संप्रदाय स्टार्ट केले, ताका ब्रह्म संप्रदाय म्हणटा, ताकी सगळ्या संवसाराक आपणाची ज्ञान आसा पळय ते पसरपाक. सांगपाचें म्हटल्यार कितें, आमकां सगळ्यांकडे ज्ञान पावता, आमकां सगळ्यांकडे ज्ञान पावता, पूण आमकां भौतीक जिवनान अशें दवरलेले आसा, इतले बिझी दवरलेले आसा की आमकां कोणाक सगळ्यांक दिसता की आमकां टायम ना म्हणून. हांव तुमकां इतलें सांगून सोंपयता, कारण भगवद्गीता आमचे कडेन सगळ्यांकडे आसा, पूण आमकां वाचपाक टायम ना. आनी एक आल्बर्ट आयन्स्टायन म्हणून एक सायंटिस्ट जावन गेलो, सायंटिस्ट जावन जालो, व्हेरी फेमस सायंटिस्ट. ते सायंटिस्टान कितें सांगलें, भगवद्गीता वाचल्या उपरांत, तो एक्चुअली झूत तो, पूण तेणी कितें सांगलें, आपूण जेन्ना भगवद्गीता वाचली तेन्ना आपणाक कळ्ळें की आमी जे सायंटिफीक रिसर्च करतात, व्हडले व्हडले फॉर्म्युला काडटात, व्हडले व्हडले ज्ञान दितात, तेज्या पेक्षा भगवद्गीता जी आसा चड इन डेप्थ स्टडी आहा हेजेर. भगवद्गीता आमचे नॉलेज आसा पळय, आतां आल्बर्ट आयन्स्टायन म्हणले कोण सादारण मनीस न्हू, आल्बर्ट आयन्स्टायन म्हटल्यार कोणाक वळखता संवसारात. तेणी स्वता सांगला की ही भगवद्गीता चड डेप्थ आसा हितून, इतली नॉलेज आसा हितून. पूण आमचे भारतांत लोक आसा पळय ते भगवद्गीतेचे पाठ करिनात, भगवद्गीता वाचिनात, भगवद्गीतेन कितें वाचला पळय तेजो फायदो घेयनात. म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांकडे प्रार्थना करता, भगवद्गीतेचें वाचन करात आनी भगवद्गीतेन श्रील प्रभुपादान कितें ट्रान्सलेशन दिला पळय तेजो फायदो घेयात. तुमच्या जिवनान एक चेंज धरून येतली. तुमकां कोणाक कितें कितें विचारपाक जाय? श्रील प्रभुपाद